तुमी जाणा आसतले चावडेर हो जो टॉयलेट जालो जवळ जवळ म्हाका 24 वर्सां जाली दिसता म्हाका. तेन्ना आमचो चेअरपर्सन संतोष गांवकार आसलो, तेणें लोकांनी हे विचार करून हो टॉयलेट केल्लो. हिंगा हो टॉयलेट करता आसतना पसून आतां तो सांगतालो लोकांनी हाडिल्लो पसून म्हणून, तरी आसतना हो टॉयलेट उबो केलो. कित्याक खरेंच तेन्ना ताका तेजे पयलीं त्या टायमार म्हणल्यार आतां हांव तेजें अभिनंदन करता, हो टॉयलेट केलो म्हणून. आनी आज जो टॉयलेट आमकां अशें दिसलो जी टॉयलेट जी बांदलेली तें तेमगेलें काम म्हाका सारकें जालें ना कितें म्हणून म्हाका कळना, पूण ती लिकेज जावपाक लागली. तेन्ना आमकां जेन्ना म्हाका आनी सराक जेन्ना सरस्वती पुजना हिंगा आमगे म्हागे सत्कार आसलो तेन्ना आपयलो, तेन्ना आरबीएसान सादारण आमकां दोगांकय सादारण तासल्या भशेन तासलो, म्हणल्यार हो टॉयलेट लिकेज जाता, फिश मार्केट ना, बिल्डींग मोडपा येयलाय, कांय लक्ष ना म्हणून. ह्या कडेन त्या दिसा सावन आम सरान आनी आमी ह्या कडेन लक्ष दिलें. आनी तशेंच ह्या टॉयलेटच्या बरोबर फिश मार्केटाचें सगळें एप्रुवल पास जावन आसा, फक्त फायनान्शियल एप्रुवल मेळपा उरला. म्हाका दिसता फुडल्या म्हयन्या पसून मेळटलें आनी फुडल्या म्हयन्या तोय फावंडेशन स्टोन घालतलो. लोकांक एक तावडे येयले म्हणटकीर लोक सदां विचारतात टॉयलेट कितें आसा, टॉयलेट ना. मागीर फिश मार्केटान गेल्यार त्यो बायलो म्हणटात टॉयलेट ना, तरी आसतना तेमकां आमी टॉयलेट एडजस्ट केला की ती वेजिटेबल मार्केटाची. आनी हिंगा ती टॉयलेट सदां भरली की लोक उरता, सदांच लोक बोवाळ मारता. आमी कोणी येयल्यार टॉयलेट कितें आसा अशें म्हणून लोक आमकां विचारता तेन्ना आमचे कडेन उत्तर ना उरना. तेन्ना ह्या वार्डाचो एक कावन्सिलर म्हणून हांवें सरा फुडें रिक्वेस्ट केली हो आमकां टॉयलेट जाय म्हणून. जेन्ना काब्राल आसतना गेले ते एसेंब्ली आमी हें केलें तेन्ना हो हें गायिल्लें प्रपोजल गायिल्लें त्या सरान फाटीं लागून त्या सरा बरोबर तितलें सिद्दूलें काम आसा. कोणी कितें म्हणून सर हांव सिद्दू फोन करतालो आनी सिद्दू सरा फोन करून हें आमी फाटीं लागून हें करून गेलें. ही जी सुलभ टॉयलेट आज फावंडेशन स्टोन घातलो आतां आमच्या ह्या वार्डाच्या कावन्सिलरान सांगल्या प्रमाणे 24 वर्सां फाटीं जाल्ली आनी आतां तांकां खुबशे प्रॉब्लेम चालू जाले म्हण ह्याच वार्डाच्या कावन्सिलरान आमगे रामबाबान फर्स्ट प्रपोजल मांडलें आमगे रामबाबान आनी तें मुखार व्हरपाक आमी सगळे जाणान साथ दिलो. जेन्ना प्रपोजल मांडलें तेन्ना आमी सरा कडेन मेळ्ळे की आमकां एक न्यू टॉयलेट जाय, कित्याक हो मार्केट प्लेस जाल्ल्या कारणान सगळे जाणां लोक हिंगा उपस्थीत तांकां टॉयलेटीचो खूब प्रॉब्लेम जाता म्हणून सुलभ हें मेन इम्पॉर्टंट सगळे लोकां खातीर. आनी तशेंच सरान तो मेन हाती धरलो, पॉयंट हाती धरलो आनी तें हें करत करत आयज हो फावंडेशन स्टोना पर्यंत पावलो आसा. तशेंच हांव कावन्सिलर चेअरपर्सन जाल्यार हार्डली 2 म्हयने जाल्यार म्हण म्हाका एक आनंद दिसता की पाटेचेर फर्स्ट नांव म्हाजें पडलें आसा म्हण हांव सगळें क्रेडीट हांव म्हागे एक्स चेअरपर्सनाक दिवपाक सोदता कित्याक तेणी प्रयत्न केले म्हण आयज हो फावंडेशन जो स्टोन जावपाक पडलो. आनी आज आमी जरी फावंडेशन स्टोन घातलो सगळ्यो प्रोसेस कंप्लीट जाल्ले आसा. तातूंत म्हणजे रितसर फुडल्याक केन्ना तरी 8-10 दिसां भितर प्रत्यक्ष काम कॉन्ट्रेक्टर कशें करतलो तो पळोवया. आनी त्या नंतर प्रत्यक्ष जें आसा न्ही की म्हाका दिसता तें 63 लाखाचें काम आसा, तें वर्सभरात पयलीं सोंपोवपाक व्हडलें कठीण कांय ना, तें वर्सभरा पयलीं सोंपोवचें. कारण सुलभ शौचालय हांगा लागीं ना, तशें बस स्टँडार सुद्दां तशी वेवस्था ना, म्हणजे आमचे ऑफिसरान बाकी सगळ्यांनी नोंद घेवची. त्यामुळे ही वेवस्था जी आसा नगरपालिकेचे नगराध्यक्ष त्या वेळाचेर रमाकांत नायक गांवकर आशिल्लो, तांणी जेणे करून गांभिर्यतेन म्हजे कडेन मांडली आनी तो तिचोच पाठपुरावा करून आज प्रत्यक्षांत ताजें फावंडेशन बसयता. म्हाका दिसता काणकोण काणकोणच्या नगरपालिकेच्या बाबतींत विचार केलो जायत न्ही, कारण म्हाका एक दुसरें एक प्रपोजल दिल्लें, काणकोणचें शहर जें आसा न्ही पूर्ण ब्युटिफाय जातलें, सादारणसो ताकाय आमकां मान्यता मेळ्ळी आसा, सादारणसो एक 20 कोटी ताकाय प्रत्यक्षांत फुडल्या केन्ना तरी 2-3 म्हयन्या भितर मॅक्झिमम 6 म्हयन्या भितर आसा न्ही फावंडेशन स्टोन बसयतलें आनी प्रत्यक्ष सुरू जातलें. दुसरो मार्केटाचो प्रॉब्लेम आसा न्ही, फीश मार्केटाचो विशय हांवें म्हणलें की आज खरें अर्थान आमचे सगळे म्हणटाले की आज फावंडेशन बसोवया, म्हळ्यार 100% सगळे प्रोसेस कंप्लीट जावच्या कसोच म्हणटा तें आमी घाय करप ना. आनी त्यामुळे कदाचित तातूंत 1 म्हयनो किंवा 1 आनी 1 म्हयनेभर आसूं येता, फुडल्या 1 म्हयन्या 2 म्हयन्या भितर प्रत्यक्ष मार्केटाचें आमी फावंडेशन बसयतले आनी जेणे करून मार्केट आमकां सुसज्जीपणे आमकां मेळटलें.